बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समिया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं समावलो, अंकवार मारयेताय जल्मलो, पोंस पिलाताकात ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो येतकार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सस्तांचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तांण्यांक पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तांण्यांक पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेजू. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी आतां सदां सर्वता. आमेन. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रेंचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रेंचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रेंचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रेंचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रेंचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रेंचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रेंचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रेंचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रेंचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू, सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रेंचो, काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू, गोंया बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराज आज आमकां दी, आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तांण्या पडूं नाका,
पूण वायटांतली आमकां निवार. सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां सर्वता आमेन. आमचे बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इराय जायज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांण्यां पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू सांतांतोन ओचोऱ्यांचो आनी मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बोगोस मिनीन जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वता आमेन. सांतांतोनीची लादीन सोम्या काकूत आमची कोर जेजू क्रिस्ता काकूट आमची कोर सोम्या काकूत आमची कोर जेजू क्रिस्ता आयक जेजू क्रिस्ता दयन आयक आमकां. देवा बापा सर्गीच्या काकूट आमची देवा पुता संवसाराच्या सोरवंडरा काकूट आमची कोर देवा स्प्री सांता काकूट आमची कोर पवित्र इंदादीच्या एकल्याच देवा काकूट आमची कोर सांता मुरये सोम्याच्या पातकाविणे गोड सांबाळले माग आमचे पासो सांतांतोन लिजबुआच्या माग आमचे पासो सांतांतोन सेरफिनीच्या उर्दीच्या ओनोदा माग आमचे पासो सांतांतोन तेस्तामानाच्या आर्का माग आमचे पासो सांतांतोन सोर्गींच्या जाणवाईच्या भक्तिस्थाना माग आमचे पासो सांतांतोन पिराजिताच्या विस्मिता माग आमचे पासो सांतांतोन खालतेपणाच्या आश्र्या माग आमचे पासो सांतांतोन निती पाठी वेतेल्या माग आमचे पासो सांतांतोन अंगुस्कारांचेर जोयत वतल्या माग आमचे पासो सांतांतोन कुर्साक लोबदलोल्या इश्टा माग आमचे पासो सांतांतोन वांजेलाच्या जळट्या आपोसला माग आमचे पासो सांतांतोन ओन बावार्थ्यांच्या तरतऱ्या माग आमचे पासो सांतांतोन देवचाराच्या कांपेऱ्या
पात्र्या माग आमचे पासून, सातांतोन सोरपुन्नाईच्या प्रतिमाना माग आमचे पासून, सातांतोन खोशेन मार्तिरा माग आमचे पासून, सातांतोन पातक्याच्या उजवाडा माग आमचे पासून, सातांतोन विजमिताच्या बुजवंडारा माग आमचे पासून, सातांतोन नेणटेपणाच्या राखणारा माग आमचे पासून, सातांतोन जो उलोवणी दिताय मोन्यांक माग आमचे पासून, सातांतोन जो दुसरी दिताय कान बेऱ्यांक माग आमचे पासून, सातांतोन जो भायर घालताय देवचाराक माग आमचे पासून, सातांतोन जो गुलाम जालेल्यांक सोडयताय माग आमचे पासून, सातांतोन जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय माग आमचे पासून, सातांतोन जो मेलेल्यांक जिवंत कोत्ताय माग आमचे पासून, सातांतोन जो आणल्यांक दोळे दिताय माग आमचे पासून, सातांतोन जो तोट्यांक चलोयताय माग आमचे पासून, सातांतोन जो सांडलेल्यो वस्तू मेळयताय माग आमचे पासून, सातांतोन जो वाटसुऱ्यांक वाट दाखयताय माग आमचे पासून, सातांतोन जो नीती पासून झुजतेल्यांक सांबाळताय माग आमचे पासून, सातांतोन जो देवचाराचें खोटेपण बसमिताय माग आमचे पासून, सातांतोन गुन्यांवांक खास लायतेल्या माग आमचे पासून, सातांतोन नीज देखी नेंटुआईच्या माग आमचे पासून, सातांतोन सोर्गींच्या निर्मळाईच्या फुला माग आमचे पासून, सातांतोन मोगाच्या आगच्या सातांतोन पलकेपणाची बेपरवा कोत्तल्या माग आमचे पासून, दुस्मानाच्या फासांतली विजा आनी वादळांतली सगल्या पातकांतली सगल्या आमच्या जिविताच्या काळांत तुझे मोजोती वरवीं देवाचे शेळये जी संवसाराची पातकां काडटाय बोगोस आमकां सोमया देवाचे शेळये जी संवसाराची पातकां धुयताय आयक आमकां सोमया देवाचे शेळये जी संवसाराची पातकां धुताय काकूट आमची कोर सातांतोन जो मेलेल्यांक जिवंत कोत्ताय विनोद कोर सगल्या मन्नाचे तोणीर पावलेल्या पासून आनी आमच्या मोगाच्या मेल्ल्या पासून आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इकराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोश आनी आमकां ताणण्यां पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोत पूजे इसो भाग्यवंती देवाचे माई बापियां ती विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदा सर्वदा आमेन सातांतोन पुरो जाय नासलेल्या वांजेलाच्या अपोस्ला निवार आमकां देवाच्या दुस्मानाच्या खोटेपणांतली आनी विनोद कोर आमच्या पाप सायबा आनी पवित्र इगोचे पासून आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इकराय आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोश आनी आमकां ताणण्यां पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोत पूजे इसो भाग्यवंती देवाचे माई बापियां ती विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदा सर्वदा आमेन सातांतोन पदवेदारा इश्टा जेजूच्या काळजाच्या निवार आमकां दोगदोग्यांतली जे आमच्या पातकां वरवीं आमचेर येवंक आसात आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपटो इकराय आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणण्यां पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा वस्तोऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोत पूजे इसो भाग्यवंती देवाचे माई बापियां ती विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदा सर्वदा आमेन सातांतोन जो भायर घालताय देवचाराक दी आमकां आदार जोयत व्हरूंक तांच्या फास्काचेर आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपटो इकराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणण्यां पडूं दिवं नाका
पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोत्सव पूज्य येसू बागेती मुरे देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन सांतांतोन सोर्गीच्या निर्मळाच्या फुला नितळ आमकां कोर आत्म्याच्या कोतांतली आनी निवार आमची कूड सगल्या पेरी घातली आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बुगोश आनी आमकां ताळण्या पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोत्सव पूज्य येसू बागेती मुरे देवाचे देवाचे माये माये बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन सांतांतोन जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय आमचे बोलिकेंतली आमकां बरी कोर आनी भलायकेन आमकां दवर आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बुगोश आनी आमकां ताळण्या पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोत्सव पूज्य येसू बागेती मुरे देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन सांतांतोन जो चलयताय वाटसुऱ्यांक बंदाराक पावय दर्याच्या उदका वेल्यान चलतेल्यांक वो इबाड जावचे पेरिगांत आसलेल्यांक आनी तोंडाय उच्चांबळायेन चाळवलोली लारां जी उच्चांबळायतात आमचो आत्मो आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बुगोश आनी आमकां ताळण्या पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोत्सव पूज्य येसू बायंती मने देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आद्यान तसोच सदां काल आमेन सांतांतोन जो सोडयताय गुलाम जालेल्यांक निवार आमकां पातकांच्या गुलामपणांतली आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बुगोश आनी आमकां ताळण्या पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोत्सव पूज्य येसू बायंती मने देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आद्यान तसोच सदां काल आमेन सांतांतोन जो भुरग्यांक आनी जाणट्यांक दिताय आपापल्या सांद्यांची बोगणी सांबाळून दवर आमच्या कुडीच्या विशयांच्या आनी आत्म्याच्या गुणांची संपूर्ण बोगणी आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बुगोश आनी आमकां ताळण्या पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोत्सव पूज्य येसू बायंती मने देवाचे माये बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आद्यान तसोच सदां काल आमेन सांतांतोन जो मेळयताय सांडलेल्यो वस्तू निर्मी आमकां मेळूंक कितेंच आमी ओगडायलां तें संवसारांतलें आनी सासणाच्या सुखाक उपकारतले आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बुगोश आनी आमकां ताळण्या पडूं दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो उत्सव पूज्य येसू. भाग्यवंती मनी देवाची माई आमच्या ती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी अंत सदांकाळ आमेन. सात आंतोन मुरयेच्या आदाराखाल असलेल्या पेल्यान काड आमच्या आत्म्याचे आणि कुडीचे पेरीक. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवंक, तुजी कशी सगार जाता तशी संवसारान जाव. आमचो दिसपटो राज आज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या बोशिता तशी आमची पातकां गोश्ट आनी आमकां तारण्या पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो उत्सव पूज्य येसू. भाग्यवंती मनी देवाची माई आमच्या ती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी अंत सदांकाळ आमेन. सांतांतोन जो पावताय सगल्या दुबळ्यांक पाव आमकां आमच्या गोरसांनी पोड आणि माणसुगेचो येपार दी तांकां तांची गरज तांकां. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवंक, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारान जाव. आमचो दिसपटो राज आज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या बोशिता तशी आमची पातकां बोगोश आनी आमकां तारण्या पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो उत्सव पूज्य येसू. भाग्यवंती मनी देवाची माई आमच्या ती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी अंत सदांकाळ आमेन. सांतांतोन लिस्बुआ शारांत जल्मलोल्या आमी जे उपकार आठोवन पोरगोट्टाव अजापांची पदवी आणि आर्गां तुका दिताव तुझ्या उपकारा पासून मागता तुझे ताय पाव म्हूण आमकां सगल्या दिसांनी आमच्या जिविताच्या. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवंक, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारान जाव. आमचो दिसपटो राज आज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या बोशिता तशी आमची पातकां गोश्ट आनी आमकां तारण्या पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुझे ताय आसा वस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज्य येसू. भाग्यवंती मनी देवाची माई आमच्या ती विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी अंत सदांकाळ आमेन. मागणे नोमान तुका नमन तुका सांतांतोन सांतांतोन तू वर्तताय तूं वर्तताय फूल निर्मळायचे आनी ओनोद क्रिस्तांवपणाचो हांव तुका मानता जाणटिकायेच्या आनी देव मोगाच्या गोडव्या आनी खुशाल बरी जाता इतल्या देण्यांनी देवान तुका बोल्ला मोल दिवून भोव खालतेपण काकलूत आनी निलाग्री कोच्चें देणे वडा बरवशान आनी खालतेपणान आमचे लागीं मागता विनोद कोर ह्या किरकोळ्या पातक्या पासून जो एका आकांताच्या वेळार तुझे लागीं मागता तुझी गरजे पासत मागता त्या मोगापासून मिनीन जेजूच्या जो तुवें केलोलोय इतले पावटी तो तुझ्या हातार खेळता आसतना एकोणती सांपडलेल्यांच्या आदारा तूं आयकताय तितली म्हाका गरज ती ह्या देण्याची जे तुजे वरवीं मागता अशें जावं. सुरवातेक सगळी आमी गीत घेवया. A7 पेज नंबर 4. A7 पेज नंबर 4. देवाच्या दोंगरार चोडुया ताच्या मंदिरांत चोमुया देवाच्या दोंगरार चोडुया ताच्या मंदिरांत चोमुया सर्वेस्पराचो सोदो
देवाच्या दोंगरार चडुया ताच्या मंदिरांत झोमुया देवाच्या दोंगरार चडुया ताच्या मंदिरांत झोमुया. सगळ्यांक तुमकां देव बरें दिसत्यो तुमकां दिवं. आनी मागीर मोगाचो येवकार ह्या आयचे मिसाचे भेटेन खेरीत भाशेन जुनाचो म्हयनो सुरू जाला, नवें गुंवळीक वरसूय सुरू जाता. देवाक आर्गां दिवया. तशेंच आयज तावन साद्या काळाचो ह्या वर्साचो सादो काळ सुरू जाता आनी हो सादो काळ सुरू जाता आसतना आयज आमी आंकवार मारीचो सेवाधर्मीक उगडास करता. आंकवार मारिया पवित्र सभेची माता. आयची मिसाची भेट सोंपून गेल्ल्या मायकल फेर्नांडीस हाचे पासून आमी भेटयता. आमची जण एकल्याची मागणी देवा मुखार दवरुया. भोव करून सांत आंतोनीच्या मोजतीन आमची मागणी सगळी देवा मुखार ओगीच रावन दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आंकवार मारिया पवित्र सभेची माता कितें भशेन 2018 वर्साक तावन हो सेवाधर्मीक उगडास आमच्या रोमन कॅलेंडरांत आसा. पापसाहेब फ्रांसीस हाणें तो घातला. जाल्यार आंकवार मारिया आमची माता म्हणून पवित्र सभेक आमी आंकवार मारेच्या हातीन घालुया आनी पवित्र सभा आंकवार मारे भाशेन खालतीकायेन देवाची खुशी करूंक आनीक सदांच भावार्थान जिवंक हे भेटेन मागुया. जायते फावटी आमी आमचो भावार्थ घोट करूंक, खालतीकायेन जिवंक आनी देवाचेर पातयेवन रावूंक आंकवार मारे भाशेन जावंक ना. असले आमच्या चुकीचे देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच आंकवार मारे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागयोन नित्य आंकवार मारेचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणान. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा देवान आदावाक उलोक करून विचारले, तूं खंय आसाय? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलाचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगलो आसा म्हूण भियोन लिपलो. देवान विचारलें, तूं विंगलो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आडवाडलोल्या रुखाचें फळ तुवें केलें बी कितें? आदावान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली, तिणें त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान बायलेक विचारलें,
तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सोरपान म्हाका तालनी हाडली, देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हणलें, तुवें अशें केलाय देखून सगळ्या गोरवाशी जनावरां आनी रानवट जनावरां परस तुजेर व्हड शिराप पडूं. सगळ्या तुज्या जिवितांत तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी धूल खातलोय. तुजे आनी अस्तोरे मोदें आनी तुजे सोस्ती आनी तिचे सोस्ती मोदें हांव दुस्मानकाय घालतलो. ती तुजें मस्तक माडयतली आनी तूं तिचे खोंटेक चापतलोय. आदावान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें, कित्याक ती सगळ्या जिव्यांची आवय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, तूं आमच्या कुलाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवीक. पोतून म्हणुया, तूं आमच्या कुळाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवीक. प्रितुमेवेल्या सोर ओस्तोऱ्या वयर व्हरत्या देवान तुका तुवें सोदोव केली. जाणें स्वर्ग आनी संवसार रचला, त्या सर्वेस्परा देवाचें नांव व्हड जावं. जबाब, तूं आमच्या कुळाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवीक. तुवें वो जो विस्वास दाखयलोय तो मनशाच्या मनांतलो सोडचो ना, पूण देवाचे पदवेचो सदांकाळ तुका उगडास हाडटलो. जबाब, तूं आमच्या कुळाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवीक. देव तुका सदांकाळ मान मेलोसो करूं, सदां तुजेर आशिर्वाद घालूं. कित्याक जेन्ना आमचे राष्ट्र हीन हलके जाल्ले तेन्ना तुज्याच जिवाची तुवें पर्वा केली ना. जबाब, तूं आमच्या कुळाची व्हडल्यांतली व्हडली व्हडवीक. उद्गार. सर्वेस्परा सर्वेस्परा सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्परा सर्वेस्परा सर्वेस्पराक सोय सोय. भाग्यवंत आंकवार मारये, तूं सोदोव, तूं बोव मानेस, कित्याक जेजू आमचो देव प्रमाणीकपणचो सुर्या तुजे तावन उदेवन आयलो. सर्वेस्परा सर्वेस्परा सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्परा सर्वेस्परा सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. जुवावां पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेजूच्या कुर्साशी ताची आवय, ताचे आवयची भयण क्लिओफासाची पोतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हळें, अस्तुरे, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हळें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. ह्या उपरांत सगळें संपादलें म्हूण जाणा जावन पवित्र पुस्तक संपूर्णयेन खरें जावचे खातीर जेजून म्हणलें, म्हाका तान लागल्या. शिरक्यान भरलोलें दोंडूळ थंय आसलें. तांणी शिरक्यान बुडयलोलें एक आलंबें बडयेक लावन ताच्या तोंडाशी पावयलें. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हणलें, संपादलें. आनी तकली बागावन ताणें प्राण सोडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखणी तुका क्रिस्ता.
भाव भयणीनो, खुरसार प्राण सोडचे आदीं जेजून आपली आवय आमची आवय करून दिल्या. आनी खुरसार आसतना जी आयची उतरां आमी शुभ वर्तमानान आयकल्यात, आपल्या आवयक ताणें म्हणलें, ओस्तरे हो तुजो पूत, आनी मोगाच्या शिसाक जुआंवाक म्हणलें, ही तुजी आवय. एके भाशेन जुआंव फुडाराक जे सगळे शीस येतले तांचो एक प्रतिनिधी, आनी मारिया आमची आवय जाता. आनी आयज होच सेवाधर्मीक उगडास, होच परब आमी मनयता. आंकवार मारिया पवित्र सभेची आवय, पवित्र सभेक आवय. खेरीत भाशेन ही पवित्र सभा फुडें व्हरूंक, पवित्र सभेचो जल्म जेन्ना जालो, म्हणजे कालच्या दिसाक आमी पवित्र आत्म्याची येण्याची परब मनयल्या. आनी पवित्र आत्म्याच्या येण्यान पवित्र सभेचो जल्म जालो. आनी त्या वेळार ह्या आपोस्तलां बरोबर आंकवार मारिया मागण्यान त्या उंचल्या कुड्यान सेनेक्लानान आसली. पवित्र सभेची सुरवात जाताना आसतली आंकवार मारिया आमचे मदें सदांच आसूंक वा आमचे बरोबर सदांच आसूंक जेजून ती आमकां आमची आवय करून दवरल्या. आनी आवय कशी ती आमकां राखता, सांबाळटा, आमच्यो गरजो समजता. आवय कशी आमच्यो गरजो देवा मुखार व्हरता. आनी आवय कशी आमकां जेजू सारकी, आपल्या पुता सारकी जावंक ती शिकयता. आनी तिचेरूच नदर मारीत जाल्यार तिचो भावार्थ, तिची खालतिकाय, तिणें देवाक आपणाचें जिवीत जे भाशेन भेटयलें तें पळयत जाल्यार आमी आमचें जिवीत तिचे सारकें जियेलें जाल्यार ह्या संवसारांत कित्याच्यानूच आमचेर आड वचूंक जायना. पातक सदांच आसा, पातकाची ताळणी आमचे भोंवतणी आसाच. आनी आतां ह्या काळार आनिकूय ही पातकाची ताळणी आपली तकली वयर उबारता. आनी आमचे आदले जाणटे पाद्री जे आसलेले सदांच म्हणटाले, पातक सोरपा भाशेन लागीं वचूं नाका, घांस मारतलो, पयस राव. म्हणटच पातकाचे ताळणेंतली आमी पयस रावपाक आमकां जेन्ना उलो मारलेलो आसा, आंकवार मारी आनी ह्या पातका मदें एक व्हड दुस्मानकाय आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां. सुरवातेक जेन्ना देवान मनशाक रचलो आनी देवाची आज्ञा मनशान मोडली, डिजओबिडियन्स, देवाच्या उतराचेर आड गेली, पातक भितर सरलें. आनी हें पातक भितर सरलें तेन्ना पातकाक खास्त आसा. दर एक पातक जे आमी आदारता त्या दर एका पातकाक खास्त आसा. जाल्यार ही पातकाची खास्त आमचे वेली निवारूंक आनी आमी आमचें जिवीत नवें करून जिवंक जेजू खुरसार मेला आनी खुरसार मरून ताणें आमची सोडवण केल्या. आनी दर दिसा ह्या पातकाचेर आड वचूंक वा ह्या पातकाचे ताळणेचेर झूज मांडूंक मारिया आमची आवय आमकां दिल्या. आनी तेन्ना जेन्ना ही खास्त ही पातक आदारलोल्यांक, मनशाक पातकाची खास्त लागली, वस्तुरेक पातकाची खास्त लागली, त्या सोरपाक पातकाची खास्त लागली, ही जमीन सृश्टी आसा ताका पातकाची खास्त लागली. आनी असले वेळार मारये मदें आनी सोरपा मदें ही दुस्मानकाय घालतलो अशें देवान म्हणलें. तेन्ना आमी आयज काल जिवाणी जरी तर आमकां दिसती पडत जाल्यार रोखडे बडी घेवन ताका मारूंक वेता वो आमी भियोन पयस वेता. जाल्यार घडये ही दुस्मानकाय न्हय, कित्याक ती जिवाणी देवानूच केल्ली. पूण दुस्मानकाय खेरीत भाशेन आमचे मदें आनी पातका मदें, वो पातकाचो जो बापूय आसा, देंवचार आसा ताचे मदें, पातकाची ताळणी आसा ताचे आनी आमचे मदें. जाल्यार आंकवार मारिया ही पातकाची दुस्मानकाय आमकां फुडें व्हरूंक वो त्याचेर जैत व्हरूंक आमकां आपल्या पुताशी व्हरता. सांतांतोनीची आयज तावन त्रेजेनां सुरू जातात. खेरीत भाशेन आंकवार मारेचो खेरीत भोक्त तोय आसलो, आंकवार मारेचो मोग ताकाय आसलो. आनी आंकवार मारे पासो तो गितां गायतालो, सिंग फॉर मॅरी. जाल्यार आमी आयज ताची भक्ती करता आसतना आंकवार मारेक आमचे बराबर सांगाताक घेवन ह्या संवसाराचेर जें वायट आयिल्लें आसा त्या वायटाचेर जैत मेळूंक, जेजू सारकी जावंक आमकां हे भेटेन जोण एकल्याक करपा मागुया.
बेटोन या वेळार गीत घेऊया C4 पेज नंबर 29. C4 पेज नंबर 29. आमची पातकां धुवून काडून निर्मळ काळजा तुका पोखलून देवानी मनशा मोदें सोमना करूं शांती करूं देवानी मनशा मोदें सोमना करूं शांती करूं Asa Gesù, tu vestilo burgo tuzo. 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 म्हज्या भावा भयणीनो हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्यायकेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मरितावन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनपासूया. अशें आमकां करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळयेन सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पवित्र सभेचे मातेक निती आंकवार मारीक आयज आमी नमन करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या आंकवारपणाची वळवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सय. उंच सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण ससूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणशी. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्च, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
नवा भारताचो गूट परगोटुया. जेसू मेलो, जेसू जिवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पित. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावेर आनी बागयोन आंतोन आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. ओस्तरे हो तुजो पूत, ही तुजी आवय. आंकवार मरे बरोबर आमी सगळीं बापाक उलो मारुया आनी जेजू भाशेन जावंक आमकां आदार दी म्हूण मागुया. आमचे बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षाव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळें पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी शोक येता. ती आमचेर जट्टी आनी कास थाडिना आसा. तुजी काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकेन वखद दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमन्या खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाला जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. हांव स्वत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां. तुजो मोग करतां. आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आक्कोच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. ह्या वेळार गीत घेवया. D16 पेज नंबर 55. D16 पेज नंबर 55.
जेजू म्हज्या किरकोळ मोसोत्मो मनशांक जाल्या ताची विटूच येतली तोरी तुझे काळीज मोवाळटले म्हाका तसो सोडून वचूं नाका तोरी तुझे काळीज मोवाळटले म्हाका तसो सोडून वचूं नाका तान भूक लागल्या म्हज्या ओतम्याक जेजू म्हजे कांटूच स्वर्गा वेल्या उड्या ये जेजू ये तुका जाशीवन रावता तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना ये जेजू ये तुका जाशीवन रावता तुजे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना सुभागी कुसवो आंकवार मारयेचो सासणाच्या देवा बापाच्या पुताक सांबाळलो तो. प्रार्थुया. कोनवाळ्या बापा भाग्यवंत आंकवार मारीक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीच जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सूर पदवीदार आनी काकलुत्सारा देवा तुजे आखे रचनेचो तूं प्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोनवाळायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाली येवंक हे पिडेक लागून दगदवतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेची अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. ह्या दिसांनी भाग्यवंत आंतोनीची त्रेजेना वो नोवेना आमी मीस हांगाच इगोर्जेन करतल्या. आमच्या फिरगोजेन 2 कपेलां आसात, एक जिना पेंटा आनी एक तामसोड्यार. हांगासर मिसाय जावची ना आनीक नोवेनाची भेटूय जावची ना हाची मातशें चोत्राय धरची. जाता ते भाशेन आमी ह्या सकाळच्या मिसान वांटो घेवंक म्हणजे लायव्ह स्ट्रीम जाता त्या मिसान वांटो घेवंक प्रयत्न करचो आनी हें आमचें देवस्थान फुडें व्हरचें. शेवटाक गीत घेवया 56 पेज नंबर 227 56 पेज नंबर 227. तुझ्याच कोपान माये आमकां बाळगून दवरूं. तुझ्याच कोपान माये
सगळोच विश्वास